जेजूच्या उलोवण्याक जुदेवांची जाप ना समजणेची. जेजून उलयिल्लें तांकां समजूंकच समजना. ना समजणी सतमानूंक आडकळ जाता. जेजूचीं उतरां समजल्यार मात्र सतमानूंक साद जाता. देखूनच आयची सुवार्ता जेजू उदेशी गजाली समजूनच्याक वत्तू दिता. हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना म्हणटा तो. तशें जाल्यार हो कांय जीवघात कर्ण काण घेता काय म्हणल्यार जुदेवांच्या उतरांनी ना समजणी आसा. तर तूं कोण म्हणून तांणी विचारलेलें जेजू विशीं तांची जाणवाय कांयच ना म्हणून पाचारता. सुवार्थाच सांगता तशें तो आपल्या बापा विशीं उलयतालो म्हूण तांकां समजलें ना म्हणच्यांत जुदेवांची ना समजणी स्पश्ट जाल्या. देखूनच जेजून तांकां जाप दिवन सांगचीं उतरां समजूनचे विशींच आसात. जेजू अशें म्हणटा, मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवूच म्हणून तुमकां समजतलें. म्हजेच तकी हांव कांयच करिना म्हणून आनी जशें बापान म्हाका सांगलां तशें हांव उलयतां म्हणून तुमकां कळटलें. हांगासर समजतलें आनी कळटलें हीं उतरां बारीच प्रमुख जातात. तेच परी केदाळा समजतलें आनी कितें समजतलें वा कळटलें म्हणलें तितलेंच म्हत्वाचें जाता. मनशा पुताक वयर उबारचें खुर्सार. देखून होच तो वेळ जेजूक संपूर्ण तरान जाणा जावंक वा समजूंक करचो म्हणून आमी समजूंक जाय. जेजू सर्गींतान आयिल्लो म्हूण आसा तो जेजूस म्हूण, जेजू संगी आपलो बाप आसा म्हूण, त्या बापान सांगिल्लें आनी ताणें सांगिल्लें जेजू करता म्हूण आमी जायतें समजूंक आसा. हीं जेजूचीं उतरां समजनासलेलीं सत मानूंक शकनात. होच जेजून जुदेवांचेर मांडलेलो गुन्यांव. कित्याक जुवांची सुवार्था भारीच स्पश्ट. सत मानासलेलीं तांच्या पातकांतच मरतात, म्हणजे सत मानलेलीं जिवीत जोडतात. अशें आसता सुवार्था मात्र बारीस पॉझिटीव वा धनात्मक तरान आकेर जाता आनी म्हणटा तो अशें उलयलो देखून सबार जण ताका सत मानूंक लागले. ही समजणेची आनी सत मानची पॉझिटिविटी आमची जावं.